प्रेस लॉर्ड हांव फातिमा फर्नांडीस विजयदुर्गासून आयल्या. म्हज्या चेड्याक मानेचो खूब प्रॉब्लेम जाय आसलेलो. एक पावट ब्रदरीक ताका चेड्याक म्हटलें तूं वच ब्रदरी कडेन रजार करून घे. चेडो म्हाजो आयलो आनी ब्रदरी कडसून उदीक बेजमेत करून घेतलें आनी ते मानेक लायल्यार ताका आतां खूब बरें दिसलें. देखून हांव जेजूक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा.